माझे नाव गोपिका गोविंद म्हापशेकर. हांव उलयतां हांगा दारगळी रिचन वाडो म्हापशेकर. इतले फावटी निवडून हाडले सगळ्यांक आनी येयले ते निवडान, पूण आमची कितेंच कामां करूंक ना. हो रस्तो तुमीच पळया तुमच्या दोळ्यांनी कसो आसा तो. हो हे मेरेन तो ते मेरेन रस्तो आसा, पूण अहोद रस्तो. नळ आमकां दिलो तेणी, नळ दिलो पूण 4 दीस उदीक आहा, 4-8 दीस उदीक ना. तेतून कशी आमी जगाची, कशी रावपाची आमी, आमची भुरगीं कशी वयर सरतली सांग पळया. भुरग्यांक आमी कितें खंयचें उदीक घालूचें, खंय वचपाचें उदीक हाडूं. तर हो रस्तो करता म्हणून वर्साच्या वर्सा आमकां सांगता, येता 500 रुपया बोल्सांतले काडटा आमच्या हातीन दिता, ते आमी घेता आनी तुमची सगळीं कामां करून दिता म्हणटा. पूण हांव दोन फावटी म्हाज्या चेड्याक घेवन गेली ताज्या कडेन, बाबू कडेन, खंय पेडण्या. आनी ताका सांगलें, बाबू कितें हांवें पळय म्हाजो चेडो हो शिकला, ताका कितें कसली शिरवीस दी. तर ताणें उलोवंकूच ना, दोनूय फावटी उलोवंक ना. गेलो हांव थंयसर ताज्या कडेन, कित्याक तो वळखीचो न्हू बाबू, केन्ना येयलो काय 500 रुपया हाडून दिता न्हू आमकां काडून. आमी नसलेली, आमी गरीब आहा, आमी घेता बाबा ते, आमी घेता आनी आमकां दवरता. फुडें आमचें तूं कितेंच करूंक ना, आमच्या देवाचें करता म्हटलें देवाचें करूंक ना, आमच्या भुरग्यांक कितेंय करता म्हटलें तें आमचें करूंक ना. हीं घरां आमचीं तो भायलो लोक येवन बिल्डिंगो बांदून आसात, आनी आमचीं घरां हीं पळय आक ह्यो खोपट्यो आहात त्यो. अश्यो खोपटेपणाच्यो आसा? हो रस्तो खंयच्याच गांवांत आसा जाल्यार तुमी सांगा. आनी तेणी सांगा न्ही ह्या वाड्यार आमकां कितेंच केलां तें, आनी दाखोवन दिवं न्ही तेणी कितें ह्या वाड्यार केलां आमच्या न्हू. ही गोपिका म्हापशेकारीन अशें उलयता म्हणान वचा न्ही ताका, कळां न्ही ताका. पूण आमच्या वाड्यार कितेंच करूंक ना. हे वाटेन गाडयो येयल्यो, ती पांय वाड आसली, मातशी भुरग्यांनी केलां आनी हे केलो गाडयो येवपाक, पूण गाडी येयना. तो पासत हे वाटेन गेलो, ताका पासत हांवें सांगलां पळय तुजीच गाडी घेवन येताना तुका कितले त्रास जातात ते पळय. येल्ले फाट तुका आपलो निवडून हाडपाचो, व्हडलो मिनिस्टर करपाचो, आनी आमी कितें करपाचें? तुज्या कडेन भीक मागपाची. आनी भायल्या लोकांक येतात ताका वोटींग घालूंक जाय म्हणून तेजे हे कार्ड करतात, परत तुमी इलेक्शन करतात खंयचे वोटींग कार्ड करतात, परतून हे तांदूळ मेळूंक जाय म्हणून ते रेशन कार्ड करतात. आनी आमी हांगल्ल्यांनी करून गेल्या उपरांत पंचायतीन तुमी सांगतात म्हाका हे जाय आनी ते जाय. आमी इतली वर्सां खंयसर दीस काडून कितें उपकारले सांग पळया, कितें उपकारले इतकी वर्सां दीस काडून, आनी कित्याक रावपाचें हांगा, खंय वचपाचें आमी? आतां आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आहत, ती भुरगें कित्याक करतले आमचे? आतां तर हेकाच आमी वयर काडलो जाल्यार ह्या फुडें आमचे भुरगे कितें करतले? कितें करपाचें भुरग्यांनी? अशेंच भोंवपाचें भीक मागां? भायलो लोक येतले आनी भायल्या लोकांक तुमी व्हडले श्रीमंत करतल्या, शिलेफाच्यो बिल्डिंगो बांदून दितल्या, आनी आमचे भुरगे हांगल्ले गोंयांतले भिकाड्डे जावन भोंवपाचे करून दवरला. तेणें भिकाड्डे आमच्या गोंयांतल्या लोकांक भिकाड्डे तेंच्यांनी, त्या लोकांनी करूंक ना, ह्या लोकांनी, ह्या मिनिस्टरांनी आमकां भिकाड्डे करून दवरल्या. तो ते मेरेन रस्तो आहा, ते मेरेन लायट वचोंक जाय, ती तुज्या कडेन जायना? कित्याक तूं मिनिस्टर जालो? तूं सांगांक जाय आमकां, आमचे आपणाक घालूं नाका वटी, आपूण मिनिस्टर जालो तरी पूण जायना म्हणून सांग जाय आमचे कडेन. हो रस्तो बी जायना म्हणून सांगलो करता, अंदू येयलो करता, फुडल्या वर्सा येयलो करता. कितें करून तेणी दाखयलें केल्या ते कितें केलां ते? तुमकां कशें दिसता हो रस्तो कहो दिसता? आनी तेणी सांगा न्ही ह्या वाड्यार आमच्या कितें कितें केलां न्हू, तितलें तेणी सांगा न्ही. म्हाज्याय फुड्यान सांगा न्ही, आनी हांवूय हें उलयता न्हू ताका कळटलें कितें केलां कितें ना. आनी नांव म्हाजें जाणा तो गोपिका म्हापशेकर, तो नांव जाणा म्हाजें. आतां आमी ताका हे फावट निवडून हाडची ना, आमी हे फावट ताका कितेंच तेजें आयकचें ना. तेजे 500 रुपया पळय दिता न्हू ते पासत ना घेवची आमी. आमी जाणटी म्हणून आमकां दिल्या, पूण भुरगे आमचे तळमळटा न्हू. भुरग्यांक आमच्या कसली शिरवीस लायले तूं? आं एक कसली बाबा, हे भुरगे म्हाजे 5 जाण भुरगे आसा तांकां कसली बाबा शिरवीस लावया, मागीर उलोवया कितें ते, मागीर आमकां मिनिस्टर करतात काय आमकां अहेत उडयतात ते कळटले आसले तुका न्हू. तुका हे धोडलो मिनिस्टर केलो कित्याक लागून केलो? आमकां गरिबांक लागून गरिबांनी म्हाका केलो तुका काय तुज्या व्हडल्या मिनिस्टरांनी तुका केलो? आमी गरिबांनी केला ताका, आमी वर्साच्या वर्सा निवडून हाडटू गरीब, तेजे श्रीमंत हाडिनात. आतां आमी ताका घालची ना वटी, आमी फक्त आर्जीक घालतलो आमी, ताका आमी घालची ना. हे फाड कित्याक तेणें करूं न्ही, आमी ताका हें करतलो.